मोगाच्या बा भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयच्या पयल्या वचपा सांग पावलो आमकां सांगून आसा एकामेकाचो मोग करा. मोगाचेर आमचें क्रिस्ती जिवीत आमी बांदून हाडूंक जाय. मोग करचेंचें क्रिस्ती जिवीत जावन आसा. सांगता गोश्टीन सांगता मोग करा आनी तुमकां जाय भशेन जियेया. तर हें उतर आमकां आयकून सुलभ म्हूण दिसून पुरो, पूण मोग करचो मनीस बरें जिवीतच ताणें जियोंक जाय. देवाचो आमी मोग करता जाल्यार आमी पाताक आमी करूंक नजो. देवाच्या कुच्या प्रमाणे देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियोंक आसा. पेल्याचो मोग करता म्हूण सांगल्या वेळार आमी पेल्या कितेंच वायट करूंक आमी शकना. पेल्याचें बरेंपणूच आमी करून जियोंक जाय. अशें मोग केल्या वरवीं आमी सगळे नियम शास्त्र आनी देवाचें उतर पाळ्ळें बरें जाता. मोगांत आमचें क्रिस्ती जिवीत संपूर्ण जाता. जेजून असलोच आमचो मोग केला. त्या देखून जेजून आमकां सांगलां हांवें तुमचो मोग केल्या बरी तुमी एकामेकाचो मोग करा. त्या देखून क्रिस्तान आमचो मोग केल्या बरी आमी ह्या संवसारांत एकामेकाचो मोग करून जियेल्यार आमचें क्रिस्ती जिवीत सफळ जाता, सार्थक जाता. असले ह्या क्रिस्ती मोगांत आमी जियोंक जाय म्हणून सांग पावलो आमकां हो संदेश पाठोवन आसा. तशें आयच्या वांजेलांत जेजू लोकां जम्या सांगून आसा तुमी म्हजो पाटलाव करनासात तर म्हजो पाटलाव करचें कितें म्हूण तुमकां हांव आतां कळीत करता. जो कोण आपल्या बापायचो आवयचो भाव भयणीचो आनी आपणाकच पाट करिना ताणें म्हजो पाटलावदार जावंक जायना. जो कोण आपणाचो कुरीस घेवन म्हज्या फाटल्यान येना ताणें म्हजो पाटलावदार जावंक जायना. तर ह्या उतरा मारिफत आज जेजू आमकां सांगून आसा की आमी जेचो पाटलाव करतना ताका व्हरतो आनी पयलो स्थान आमी दिवंक जाय. जेच्या पाटलाव करतना आमकां कुरीस मेळटा ते कुरीस घेवंक आमी सदां तयार आसूंक जाय. जेच्या पाटलाव करतना आमचें स्वार्थपण आमी आसूंक नजो, कितें मेळटा म्हूण आमी चिंतूं नजो. जेच्या पाटलाव आमी करतना निस्वार्थी मनोभावान हेरांच्या बरेपणा खातीर आमी जियोंक जाय. त्या दळा मात्र आमी जेच्या पाटलाव करूंक शकता. अशें जेजूक पयलो आनी व्हरतो जागो आमच्या जिवितांत आमी दिवन घेवन आमच्या जिविताचे कुरीस आमी सदांच स्विकार करून घेवन हेरांच्या बरेपणा खातीर आनी सेवेच्या मनोभावान आमी जिवंक मन असल्यार मात्र आमी जेचे खरे पाटलावदार जावंक शकता. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा.